ताचेर काल काल जेन्ना आमी येवन पळयली कितें, काल आमचे सर येयल्लो, PWD sir येयल्ले आनी सरपंच आयिल्ले आनी आमी आशिल्ले आनी काल ती मातशी हें जाल्ली. पूण आमी कितें केलें, सायडी फातर बितर दवरून काल गेल्ले आनी आमी अशें काल देवा कडेन मागताले कितें सांजे बी कोण येवपा जायना, हानी जायत कोणाची म्हणून. राती तसो कोण येवना आनी कांय जावना, तें एक देवान बरें हें. खंय वयता हो रोड, खंयच्यान खंय? आतां आमचो वेलकसच्यान खेडें गेलो, खेड्यां वचून मागीर आमचे हांगा सुटलो खंय खेडें आमचे वेऱ्या रोडार, सावेऱ्या रोडाक. म्हणल्यार हो शॉर्टकट रोड आसलो? शॉर्टकट असो न्हू, हेवटेन वचोंक मेळटा ते सायडीन. पण आतां प्रश्न कसो आहा, ह्या वाड्यार लोक वयतलो पळय तेंकां मातसो प्रॉब्लेम जाला. अशें गोवान वयचें पडलें तेंकां? गोवान वचचें पडलें आनी मदल्यान चलोवन वयचें पडलें. ओके, पण आतां PWDचे कोण येयल्ले हांगासर हें करपाक? काल येवन गेल्ले. आतां हो रस्तो तेंचे तेय धाडलेले तेणी आनी ते काम करता. रस्तो आतां हो बंद करपाक लायला, ब्लॉक करता, ब्लॉक करपाक लायला. कित्याक कोणूय येयलो आनी गेलो जाल्यार प्रॉब्लेम जातलो न्हू. म्हळ्यार म्हाका दिसता ह्या पावसाक जो पावसा लागून हें जालें म्हणटा कोसळ. पावसा आमचे आतां पावसूय तसो पडटा आनी पयलींचें न्हू तें काम. आं बरें, पयलींचें आमचें जातलें एक 22-23 वर्सां. सो आं आतां म्हणल्यार कितले आतां म्हणल्यार रिपेर करीसर बंद उरलो आतां? हय, रिपेर करीसर बंद उरलो. ओके.